ते चड म्हत्वाचें. आनी आमचें मन सदांच उक्तें आसपाक जाय. कोणूय नवें कितें शिकयता आमचें काळीज आमी उक्तें करुया आनी आमी घेवया, आयकुया आनी मागीर तूं तपासून पळय देवाच्या उतरा प्रमाणे आसा. हालेलुया, हालेलुया. पळय पवित्र पुस्तकान एक मनीस आसा. 2 इतिहास आमी काडुया. 18वा हावेसून 24वी ओळ सान आमी वाचुया. सलमान अलेक्झांड्रियाचो आपोलो नांवाचो एक जुदेव तारवान एफेसाक पावलो. तो उलोवपाक भोव हुशार आसलो आनी पवित्र पुस्तका विशीं प्रवीण. सोम्याचेर वाटेची ताका बरी शिकवण मेळ्ळोली आनी तो खालसाचे व्हडे हुरपेन उलयतालो आनी बारकायेन जेजू विशीं शिकवण दितालो. पूण ताका फकत जुवावाच्या स्नानाची खबर आसली. देवस्थानांत तो व्हडा खालचीदारपणान शिकोवंक लागलो. प्रिसिलान आनी आक्विलान ताका आयकलो तेन्ना ताणें ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याचे वाटेची ताका अदीक बारीक सोजवणी दिली. प्रेज द लॉर्ड. आपोलो फकत जुआंव बातिस्ताच्या बातिस्मा विशीं ताका खबर आसली. तो देवाच्या उतरान पदवेदार आसलो, बोध आसलो आनी बरे तरेन तो शिकयतालो. पूण तरी आसतना पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका जेजूची सारकी वळख नासली. आनी प्रिसिला आनी आक्विला आनी जेन्ना ताका पळयलो हो शिकयता खरेंच जाणवायेन देवाच्या उतराचे बोली मोडणी करता. पूण तरी आसतना ताका जेजू क्रिस्ताच्या स्नाना विशीं ताका खबर नासली. हालेलुया, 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 हालेलुया. आनी जेन्ना आक्विला आनी प्रिसिलान जेन्ना ताका उक्तें केलें पळय तूं शिकयता तें सारकें आसा पूण अदीक बरी वाट आनीक आसा जे आमी तुका उक्तें करता तें. जेन्ना ताणें ताका उक्तें केलें आपोलो आपल्या उक्त्या मनान तें मानून घेतलें. ताणें तें आपणायलें. तेच पळय तूं आनी हांव आसपाक जाय. जेन्ना आमी देवाचें उतर आमी चडशें शिकता तेन्ना आनी आमी जाणा जाता तेन्ना आमकां तें मौन आनी तें काळीज आसना दुसऱ्याचें आयकपाक आनी मानून घेवपाक. आमच्या मनांत पासून हे देवाचें उतर हे खोट करून रावता. पूण आपोलोन आयकून घेतलें आनी मानून घेतलें आनी ही अदीक बरी वाट ताणें आपणायली. हालेलुया, हालेलुया. जायते जाणांक आमकां थोड्याक बरें शिकोवपाक ताच्यान जाता पूण आमी आजून बरे तरेन नकळत की फेकवणी कशे भाशेन जाता. आमी आजून बरे तरेन नकळत सुटका कशी जाता. आमी आजून बरे तरेन नकळत प्रकाशने देवाची कशी उक्ती जाता. आनी जेन्ना हे वाटेन हे सांज्यांनी कोणूय तुका उक्तें करता आयते मनान तुवें आनी हांवें तयार जावपाक जाय तें आपणावपाक. तेन्नाच आमची वाड जातली आनी आमी वयर पावतले. हालेलुया, हालेलुया. देव जायते फावटी कोणाक तरी तयार करता तुजेशी पाठयता ही वाट तुका दाखोवपाक. जशें आक्विला आनी प्रिसिलाक हे आपोलो फुड्यान पाठयलो तेच भाशेन तुजी आनी म्हजी वाड जावपाक देव कोणाक ना कोणाक पाठयता. पूण तूं तयार आसा चित दिवंक त्या मनशाचें आयकपाक जाल्यारूच तूं एका पावण्यातल्यान
दुसऱ्या पावड्यार तूं पावतलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आमकां डिसर्नमेंट, द स्पिरीट ऑफ डिसर्नमेंट आसपाक चड गरजेचो. वळखून घेवपाचो अथमो, पारखिपाचो अथमो. हालेलुया. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. तुका कोणें कितें दाखयलां वो तुका कितें उगडापें जालां ताचे वेल्यान तुजें मन तयार जाता. जेन्ना मोइसेस इजिप्तान आसलो आनी इजिप्तान ताणें पळयल्ली जायतीं अजापां, तंत्र मंत्र आनी विद्या इजिप्तान कशे भाशेन बिराड करता तो जाणासलो. पूण जेन्ना फारोवाच्या जाग्यार मोइसेस फारोवा जावचो आसलो, पूण हिब्रेवाचो मोग आनी ताचे काळीज लासतालें देखून आपल्या पोरजेचे मोगा खातीर ताका एक रायफलाची पदवी पासून सोडून दिवची पडली. आनी हे जाग्यार जेन्ना तो पावलो आसलो खरो, पूण हिब्रेवाक जेन्ना तो साल्वार करता आनी जो इजिप्तकाराक जेन्ना तो मारून उडयता, ही खबर फारोवाक जेन्ना पावता, आपलो जीव साल्वार करपाक मोइसेस इजिप्तांत ह्या दोंगराच्या पळतोडी वचून मिद्यान गांवांत तो बिराड करता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. थँक यू जीसस. Thank you, Jesus. आनी मिद्यान गांवांत 40 वर्सां तो आपल्या सासूबायची मेंढरां तो राखता आनी थंय तो जियेता. आनी एक दीस जेन्ना जोल्टे आगटे एका दोंगराचेर ताका दिश्टी पडटा, हे आनी कसले अजाप काय म्हूण पळोवन तो त्या दोंगरार चडटा. आनी दोंगरार चडोन तो पळयता जिलकूट सगळे उज्यान उजो हे जिलकुटाक लासला खरो, पूण ते जिलकूट कित्याक लासो ना तो अजाप जाता. तो अजाप जाता न्हय ताणें अजापां पळोवंक नात म्हूण न्हय, ताणें इजिप्ताक भोंवती अजापां पळयल्यात, पूण हे अजाप ताका दुसरेच दिसता. जिलकुटा उजो पेटला पूण ते जिलकूट लासना. आनी तो म्हणटा हांव वळोन पळयतलो, हांव लागीं सरोन पळयतलो. आनी तेन्ना देवाक, पवित्र पुस्तकांतल्या देवाक ताची भेट जाता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी जेन्ना पवित्र पुस्तकांतल्या देवाक जेन्ना ताची भेट जाता, ताका बळ आनी शक्ती मेळटा. जे गांवचो तो पळोवन धांवलोलो त्याच गांवांत वचोन ते फारोवाक फुडें करपाक ताका बळ आनी शक्ती मेळटा. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah. हांव तुमकां सांगता, आयज जायते परिस्थितीक लागून आमी भिवन धांवता, जायते परिस्थितीक लागून आमी फाटीं उरता, पूण आयज जेन्ना तुजी भेट ते जोल्ट्या जिलकुटाक जातली, तूं कसलेय परिस्थितीक फुडो करपाक तूं धांवतलो. जे परिस्थितीक तूं पळोवन आनी भिवन धांवता, ते परिस्थितीक तूं फुडो करतलो. हे जिव्या देवाच्या बळान न्हय तुजे शक्ती. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जे फाराव जे आनी तुज्या फाटी फुडें चिंती नासतना त्याच वेळार निर्णय घेताले, ते फाराव फुडें करपाक ताका बळ आनी शक्ती आयली. जेन्ना देव तुजे सांगाताक आसा, कोण तुजे विरोध आसतलो? जेन्ना देव तुज्या सांगाताक आसा, कोण तुका हारयतलो? हो देव देवाचें आजीरपण. पूण एक मात, जे मेरेन त्या जोल्ट्या जिलकुटाक तुजो फुडो जायना, ते मेरेन फारोवाक तुज्यान फुडो करपाक जावपाना. जिलकुटाक जेन्ना तुजो अणभव जातलो, तेन्नाच ह्या फारोवाक तूं फुडो करपाक पावतलो. आनी न्हय फकत फुडो करपाक, ताचो विनाश करपाक तुज्यान जातलो. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. तुका कितें मेळ्ळा, तुका कितें उक्तें जालां,
तुका कोणें कितें दाखयना ताचे वेल्यान तुजें मन तयार जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तुझे सोयरी गतीक तुझे मन तयार जाता. तू कोणाच्या सांगाताक भोंवता ताचे वेल्यान तुझे मन तयार जाता. तेका लागून आमी कसले सांगात आमी सोदता ते चड म्हत्वाचे. देवान आमकां एक कायदो घातला सगळ्याचो मोग करपाक. जसो तूं देवाचो करता तसो पेल्याचो मोग कर म्हूण देवान तुका आनी म्हाका कायदो घातला. पूण जेन्ना सोयरी गती विचून काडपाचो जेन्ना वेळ येता तुका चॉयस आसा. तुका चॉयस देवान दिला. तुका कितें खंय पावपाक जाय तें तूं पळय आनी ते प्रमाणे तूं सांगात सोयरी गती विचून काड. देवान अब्राहमाक आपयलो पूण लॉट ताच्या सांगाताक गेलो. देवान लॉटाक आपोवंक ना पूण देवान अब्राहमाक आपयलो. आनी लॉटान पळयलें अब्राहम देवाक खालतो रावपाक राजी आसा जाल्यार हांवूय अब्राहमाच्या सांगाताक येतलो. हालेलुया. Hallelujah. आनी आमी बारीकसाणेन जर आमी पवित्र पुस्तक वाचीत जाल्यार आमकां मेळटा जेन्ना तुजो सांगात जेन्ना जेन्ना एका माकलोल्या मनशा सोबे आसता ती माकणी तुजेरूय देंवता. हालेलुया. Hallelujah. अब्राहमाक जेन्ना देवान आपयलो लॉट जेन्ना ताच्या सांगाताक गेलो पवित्र पुस्तक म्हणटा एक वेळ आयलो की अब्राहम इतले ग्रेस्तायेन बोल्लो लॉटूय ग्रेस्तायेन बोल्लो आनी ते वेळार आमच्यानी ओंतोर करूंक जायना जालो. कोणाक देवान आपयलो आनी कोण ताच्या सांगाताक गेला. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. पळोवया 13व्या हावेसुरान आमी पळोवया आमकां मेळटा थंय उत्पत्तीचो 13वा हावेसूर इजिप्तांतलो भायर सरून आपले पोतिनीक आनी आसले नासले तितलें घेवन अब्राम उत्तरेचे वाटेन म्हणजे खानाचे दक्षिणी वाटेन गेलो. ताचे बरोबर लॉटूय आसलो. अब्राम भोव गिरेस्त आसलो. ताचे कडेन आसली खूब गोरवां रुपे आनी भांगर. जाग्यार तावून जाग्यार आपले ठिकाण बदलीत आसलो. हे पोरेक तो आदल्या ठिकाणाक म्हणजे बेतेल आनी आई ह्या शारांमध्ये गेलो. हांगा ताणें आदी वेदी बांदलोलीच आसली. ताचे सर्वेस्वराक नमस्कार केलो. अब्राहमा सांगाती लोट भोंवतालो. ताची खूब मेंढरां आसली गोरवां आनी तोबो. दोगांयकूय एकठांय जियोवंक तो गांव पावो नासलो कित्याक तांची ग्रेस्तकाय वाडलोली. दोगांय एका वांगडा जियोवंक पावना जाले कित्या खातीर दोगांयची ग्रेस्तकाय वाडलोली. उगडास तुरा. आनी आमी पासून अणभवला जेन्ना माकलोल्या मनशाच्या चिटकोन आसता जे देव ताचे उद्देशीक काम करता ते तुमचे जिवितांत काम जाता ते तुमी पळयतले. हालेलुया. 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 हेच भाशेन जो मनशाक भावार्थ आसा आनी त्या भावार्थाच्या मनशा सांगाताक तूं भोंवता तो भावार्थ तुका येतलो. आनी ज्या मनशाच्या भिरांतेन जो बोल्लोलो आसा त्या मनशाच्या सांगात तूं दवरीत जाल्यार भिरांतोय तुज्या भितर भिरांत करतली. हालेलुया. हालेलुया.
सो जेन्ना लॉट आनी अब्राम ग्रेस्तायन बोल्ले आनी अंतोर जेन्ना करूंक जायना जालो कोणाक देवान आपयला आनी कोण सांगाताक गेलो आमकां दिसोन येता जेन्ना लॉट ताचे तावन कोण सोडलो ताचें निसोणटोन जालें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ताचें निसोणटोन जालें. आनी सोदोम आनी गोमोरान तो मोदे दिश्टी पडलो. जो फोको सोदोमाच्या शिमेर तो जियेतालो केन्ना मोदे पावलो तो ताका खबर ना. Praise the Lord. Praise the Lord. अशेंच घडटा आनी पवित्र पुस्तक आमकां सांगता शाण्या मनशाच्या सांगाताक तूं भोंवन जाल्यार शाणो जातलो. पिश्या सांगाताक भोंवन जाल्यार तूं पिसो जातलो. हालेलुया. हालेलुया. शाण्या सांगाताक तूं भोंवल्यारूच पुरो देवाचें उतर म्हणटा तूं शाणो जातलो. जेन्ना 5 मनशां मनीस जर पिशे आसा तितून एक बरे मनशाक घाली जाल्यार कितले जाणां पिशे जातले ते खबर आहा? 26 दिसती पडटलो तुका. हालेलुया. शाण्या मनशा सांगाताक भोंव जाल्यार तूं शाणो जातलो. जेन्ना तूं शाण्या मनशा सांगाताक भोंवता तूं तांची उतरां तूं शिकता. ते कशे वागतात ते तूं शिकता. ती जाणवाय तुका येता. आमच्या कंपनीन आतां जर्मनींत हांव एकलो मशिनरी आमची मशिनरी जर्मनींत हांव कंपनीची आनी कितेंय मेजर मेंटेनन्साचें काम आसता तेन्ना त्या मनशांक ते आपयतात आनी तूं त्या मनशा सांगाताक रावत जाल्यार तुका कळटलें ते कशें काम करतात ते. हालेलुया. Hallelujah. तूं शिकपाक पावता. ते आपली पाड करिना जर्गीपणां ते करिना आनी इवन तुका कितें हाडपाक जाय तें तुका हाडपा लावपा ना आपूण धांवन हाडटात. कित्याक तुका जर सांगप तूं दुसरें घेयनी जाल्यार तेजो वेळ पिपाड. हालेलुया. Hallelujah. तुका 12चो पान हाडपा लायल्यार तूं आनी 17 हाडपा आहा. वेळीपाड ते वेळीपाड करिना आनी ते लेजीपणाय करिना. ते सुडसुडीत मनीस. तूं शाण्या सांगाताक भोंवशील तूं शाणो जातलो. एक म्हाका एक घडणेचो उगडास येता. एक एकलो मनीस काम सोदतालो आपल्याक. Praise the Lord. एकलो मनीस काम सोदतालो आनी तो काम सोदून सोदून इंटरव्यू दिवन तो बेजारलो आनी ताणें उतल्यान कितले आतां एक मनशाचो पावर मागल्यार बरो आनी तो एका ऑफिसान तो वेता ह्या मनशाक मेळपाक आनी हो मनशाक जेन्ना तो मेळटा आनी ताचे कडेन आपलो प्रश्न तो मांडटा तुजो म्हाका मातसो फावोर जायो तेंको जावो अशें काम जायना आनी तो पात्रांव तो म्हणटा म्हज्या सांगाताक तूं यो आनी ताची अशीच मिटींग चालू आसली त्या मनशाची मिटींग आसता ते मिटींगेक तो ताका घेवन वेता आनी हो आपल्या मनान चिंतता अरे म्हाका काम जाय आनी तूं आपल्या तुजे बारबर यो म्हणटा कामा बद्दल सांग म्हाका तूं काम करता काय ना हो मनान चिंतता राग येता आनी तो म्हणटा हातीक हात दवरता यो म्हजे बारबर यो आनी ताका आपल्या बारबर तो व्हरता आनी तो पासोय मारीत ताका कितें सांगत आसा हो पात्रांव आहा तो त्या मनशाक कितें तरी सांगत आसा आनी सगलो लोक तांकां पळयता आनी जेन्ना हे उलोवप जाले उपरांत तो म्हणटा आतां तूं वच आनी हो बेजार जायन तो आतां भायर सरता आनी रस्त्यार पावना फुडें एक गाडी येता आनी ताका रावता
यो म्हणटा बोस बोस म्हणजे बारको बोस हो सगळो अजाप जाता हो गाडी घेवन म्हाका कित्याक बसोंक लायता कित्याक बसोंक लायता आसतो तो ताका आतां ते गाड घेवन येयले त्या मनशा खबर ना हो काम सोदपा येयलो म्हूण ते गाड घेवन येयला त्या मनशा खबर आहा हो ताका उलयता तो तेणी ताका पळयला आनी हे पात्रांव कडेन उलयता मनीस हो सादो आसपाना तेगे खास मनीस आसतलो देखून आपल्याले फाल्यां काम जावपाक हो आतां एका फोट दवरता हालेलुया हालेलुया यो यो बोस बोस बेगीन बोस हांव पळयत तुका शाण्या मनशा सांगाता भोवशी तूं शाणो आसा तो म्हणजे तो दाखोवपाक सोदता तो पात्रांव ताका दाखोवपाक सोदता जेन्ना तूं आपल्या सांगाताक भोंवतलो हे इन्फ्लुयन्स तुका हालेलुया हालेलुया आमी इन्फ्लुयन्स एक पावर तो तुका आतां तूं म्हज्या सांगाताक भोंवता आसतना हो पावर तुका मोसो आनी ताका भायर सरता दिसोन येयलो जेन्ना बऱ्या मनशा सांगाताक तूं भोंवतलो शाण्या मनशा सांगाताक तूं भोंवतलो तुजेर तो पावर आसतलो प्रेज द लॉर्ड थँक यू जीसस सांगात चड गरजेचो पाड मनशाचा सांगाताक भोवशी आनी तुजो बरो फुडार इबाड करशी म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक आमकां बोब मारून सांगता पाड्या मनशाक तुजो सांगात तूं धरशी तुजो बरो फुडार तूं इबाड करतलो कोरिंथांची चीट 15:3 आमकां म्हणटा हालेलुया हालेलुया सांगात चड गरजेचो आनी आमी चोत्राय सांगात सोदपाक जायो आनी दवरपाक जायो आमी आमच्या जिवितान पासून अणभवला आनी पळयलां जे तूं सांगाताक भोंवता तो एनवायरमेंट तें वातावरण तुजेर परिणाम जाता तुजोय परिणाम जाता ताका आवय बापायचो कायदो आमच्या भुरग्यांचेर नदर लावपाक कसले तांचे इश्ट मित्र आसात कोणाचे ते सांगाताक भोंवतात हें आमी पळोवपाक गरज आसा सगळे देवाचेर घालनाकात आमी एक फावटी भुरग्यां पासून मागणे पासून करिनात एक फावटी भुरग्यांचो आमकां हुस्कोना आनी आमी म्हणटात देव तांकां पळयतलो हालेलुया तुकाच पडलेलें ना आनी देव पळोवपाक तूं आशेता तुका कितें दिसता तुका देवा भुरग्यांचो मोल आसा काय ना देव तुजें काळीज तपासना हालेलुया ना देवान तें गोड फुडार दवरलो आसा God has plans for them, plans for their welfare, never for destruction. सदांच आमी तें कन्फेशन करता पूण तुजो तितून कांय पाट ना बरी वाट दाखोवपाक एका आवय बापायचो कायदो जावन आसा ल्हान आसतना देवाचें उतर म्हणटा तुज्या भुरग्यांच्या काळजांत म्हज्या मनामेत घाल आनी जेन्ना ते व्हडले जातले आनी तूं जाणटो जातलो ते काळजांत घातलेले ते केन्नाच विसर केना जाणटेपणां पासून ते तुजी सेवा करतले तुजी चाकरी करतले देवाचें उतर सांगता हालेलुया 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 तुजे जबाबदारींतल्यान तूं पयस रावनाका तुजी जबाबदारी तूं कर आनी देव सगळ्या जाग्यार घालतलो हालेलुया हालेलुया तुगेलें कांयच जायना जाल्यार भुरग्यां पासून मागणें तरी कर मागणें तरी कर सांगात चड गरजेचो तर आमी पळयला मनशाची मनां कशी तयार जातात संस्कृताय उदेशी मनशाची मनां तयार जातात तुज्या कुटुंबांतल्यान जे तूं शिकता ताच्या उदेशी मनां तयार जातात तुजी आदले अणभव कसो तुजो आसा बरो वा वायट ताचे वेल्यान तुजी मनां तयार जातात आदलो अणभवांतल्यान एक म्हाका उगडास जाता एक बरी घडलेली घडणी एक बापूय आसलो आनी ताका 2 जाण भुरगे आसले हालेलुया हालेलुया व्हडले ताळे कटुया देवा हालेलुया थँक यू जीसस एक
बापूय आनी 2 जाण भुरगे आसले आनी हो बापूय सामको वायट पाड जिवीत जियेतालो. सोरो, ड्रग्सांनी आनी सदांच घरांत तोडफोड करप. आनी ल्हानपणींत जावन हे भुरगे आपल्या जिवितांत ते पळयतात. आपल्या आवयक मारप, भुरग्यांचो कुयदाद करप ना. आनी जेन्ना हे भुरगे वाडटात, एक पूत आसलो, तो जेन्ना वाडटा तो इतलो सुफळ जाता की सगळ्या गांवांत तो फामाद जाता. आनी एक ताचो पूत आसलो, तो सामको बापाय भाशेन, सामको लाचारपणान आनी वांकडे जिवीत तो जियेता. आनी एक दीस तो इंटरव्यू घेवपी ते सुफळ जाल्ल्या मनशाशी तो येता आनी ताच्या पुताक विचारता, तूं इतलो सुफळ कसो कित्याक? आनी हो पूत ताका जबाब दिता, पळय, आपल्याक आनी कांयच ऑप्शन नासलें. ल्हानपणींतावन म्हज्या बापायक हांवें पळयला, कशे भाशेन तो एक अदृश्ट कसो आमच्या फॅमिलींत आसलो. तेन्ना हांवें एक निर्णय घेतलो, हांव बापाय भाशेन केन्नाच जावचो ना. आनी ताणें आपली वाट धरली सुफळायेची आनी तो ते सुफळायेच्या वाटेंतल्यान निर्णय घेवन बरें शिकप करून तो एक महान जाग्यार पावलो. आनी हो इंटरव्यू जो घेता तो आतां ताच्या दुसऱ्या पुताक सोदता आनी ताचेशी तो वचोन विचारता, तूं असले बेजार कसो पावलो? इतलो तूं हीण हलको आनी पाड तूं कसो जाला? तो म्हणटा, म्हाका आनी कांयच ऑप्शन नासलें. म्हज्या बापायचें जिवीत जेन्ना हांवें पळयलें आनी बापाय जो कितलो त्रास दितालो, आमकां तो लेगीन आसलो तें हांवें पळयलें. पूत आनी कसो जातलो सो तुका दिसता? हो ताचो जबाब आसलो. आनी देखूनच तो बापाय भाशेन जावन पावलो. पळय, 2 पूत एकाच झाडांतल्यान ते आयले खांदे कशे, पूण एक सुफळ फळां दिवपाक पावलो आनी एक तातूंत उडयता तसलो उपयोग नासलोलो तो खांदो जालो. कित्याक लागून? निर्णय. कित्याक लागून? ताचो निर्णय जो बरो आसलो देखून तो बऱ्याक पावलो. हाणें चॉयस वांकडो केलो, तो वायट रस्त्यार पावलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. सांगात दवरपाचें तुजेर आनी म्हजेर आसा. आदले जिवितांतल्यान फकत तूं एक निसांव घे आनी तुजी फुडली वाट दवर. जें कितें तूं चुकी केल्यात त्यो आतां तूं कर. तुजें जिवीत सुदारतलें आनी तूं बऱ्याक पावतलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आदले जिवीत तशेंच उरपाना. तूं जर बरे निर्णय घे आनी बरे मार्गान तूं चलत, तूं पळयतलो सुबार फळां, जिविताची फळां तुका रावतात. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तुझ्या आवय बापायक तूं ब्लेम करी नाका. तुज्या आदल्या जिविताचेर तूं ब्लेम करी नाका. जेन्ना तूं क्रिस्ताक भेटता, आतां ग्रीक आनी हिब्रू ना, आतां तूं नवी रचना जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया. आतां तूं नवी रचना, नवें पावल तूं घे आनी देवान जो तुका फुडार दवरलेलो आसा त्या फुडाराक तूं पावतलो. हालेलुया, हालेलुया. एक आमी निर्णय करूंक जाय. जेन्ना सदांच तुजे फाल्यांचो दीस कालच्या दिसा परस सदांच उजवाडीत जावपाक जाय. जेन्ना आमी फाल्यां मुखार पावतलीं, फाटल्या वळोन जेन्ना आमी पळयतात तेन्ना आमकां दिसपाक जाय, खरेंच हांवें ते दिसाक तो निर्णय घेतलेलो देखून आनी ती वाट हांवें धरली देखून हांवें आयज ह्या जाग्यार पावलां. अशें आमकां दिसपाक पावना फाल्यां हांवें जर काल निर्णय
जाल्यार आयज हांव हांगा आसपा नासलो अशें दिसूंक पावना. आयचो दीस तूं बरो निर्णय करपाक एक मनांत तूं आयज एक निर्णय घेतलो आनी हो निर्णय म्हजो फुडार तयार करतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 I am working in power. I am working in miracle. I live a life of favor, for I know who I am. I am working in power. I am working in miracles. I live a life of favor, for I know who I am. Hallelujah. Hallelujah.